जी कोण म्हजेर बावार दवरतात ती मेलीं जाल्यार जिवी आसतलीं आनी जी कोण जिवी आसात आनी म्हजेर बावार दवरतात ती सासणीक मोडची ना. हो बावार्थ आसा म्हूण तुमकां आमचो बावार्थ जेजूचेर गोड रिगून दवरूंक देवाक आमी सदांच आर्गां आनी दिनवास दिवया. हे वेळार आमची भयण राशेल देवाक आर्गां आनी दिनवास दिवंक आमकां आदार दितली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळीं उबी रावया. फिलिपकाराची चीट 4:13 वड आमकां सांगता, हांव कितेंय करूंक शकता कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. हांव कितेंय करूंक शकता कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. होय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमचो देव राजांचो राजा, पदवेदार देव, सोर बोलीश देव, कितेंय तो करूंक शकता कित्याक आमच्या देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. तर हे कोण हे गितांतल्यान, हिंदी गितांतल्यान ताका आमी सांगुया की तूं रायांचो राय, राजांचो राजा, तुज्या आदारान आमी उदकाचेर देखून चलूंक जाता. आनी आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता, हांव तो भिवू नाकात. जेजू आमकां आनीक एक पावट उगडास करता, आमी कितेंच आयल्यार भिवची न्हय, आमी शक्तीन बोडान भरून आमचें जिवीत फुडें व्हरूया. कित्याक आमच्या सांगाता आमचो कोण आसा? जेजू आसा. तर ह्या गितांतल्यान आमी जेजूक भावार्थान सांगुया. व्हडल्यान सगळीं व्हडल्यान ताळयो खुशाल जावया. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. पानी में चलता है, भीड़ को खिलाता है. पानी में चलता है, भीड़ को गिराता है. शैतान भी डरता है नाम से, शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. उसको उठाता है, मौत को हराता है, उसको उठाता है, मौत को हराता है.
अनुग्रह से उसके हमें उद्धार पाया है, अनुग्रह से उसके हमें उद्धार पाया है। कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह, कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह। यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। ಒಳ್ಳೆ ತಾಳೆची बेल्ट भागम भेटूया ಒಳ್ಳೆन Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 इजिकेलाचें पुस्तक 30 आनी 26 26वी वोड आमकां सांगता, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो। तुमच्या आंगांतलें तुमचें फातराचें काळीज हांव कोचोवन काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो। हालेलुया, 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 हालेलुया। होय मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचें भितरलें फातराचें काळीज, आमच्यो असोगतायो, आमच्यो वायट करण्यो, आमचें सगळें जिवीत ह्या वेळार जेजूक भेटोवया। आमी ताचे मुखार कांयच न्हय, आमी ताचे मुखार धूळ आनी माती म्हूण ओळखून घेवया। आमी पातकी आनी बोदोळ काळीज ह्या गितांतल्यान आमी जेजूक सांगुया, जेजू आमचें काळीज बोदोल, आमकां पातोक सोडून दिवंक जाय, आमकां नितोड जावंक जाय, पूण आमी ओस्कोत, आमी पातकी आनी काळजांतान दूख धरून हें गायोन आमी गावुया। Moje Kurmakanawa Budul Kalis Moje Sang tuje sargo Budul Kalis Moje Kurmakanawa Budul Kalis Moje Sang tuje sargo Tu mosokuma Maka es maka somia change my heart, oh Lord, make it ebony. Change my heart, oh Lord, change my heart, oh Lord. Be like you. Change my heart, oh Lord. Make it ebony. Change my heart, oh Lord. May I be
like you. Udol kalis moche, gurmakan away. Udol kalis moche, sanduce sarge. Udol kalis moche, Udol kalis moche, sanduce sarge. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. देव बरें करूं भयण रशेल, तुवें आमकां देवाक अर्गां आनी दिनवास दिवंक आदार दिलो म्हणून देवान तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो म्हूण आमची मागणी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. आमच्या जिवितांत आमकां कोस्ट सोंसपाक बरें दिसनात, पूण जेजून आमचे पासत कोस्ट सोंसले. जितलेय पावटी आमच्या जिवितांत कोस्ट येता तेन्ना आमी वेळ काडून ते समजून घेवंक जाय. सोम्या जेजू भाशेन आमी ते सोंसून घेवंक जाय. जायते पावटी कोस्ट येतात ते बरेंकूच येतात म्हूण आमी समजूंक जाय. कोस्ट आमच्या जिवितांत फुडें करूंक आमकां आदार दितात. आतां आमी सफरींग कोस्टान कसो आमच्यांनी फुडो करूंक जाता ताचेर आमी समजणी घेतले. आनी हें देवाचें उतर परगट करूंक आयज आमचे मदें आसा ब्रादर पिटर फेर्नांडीस. ब्रादर आमच्या कॉपेलांत पयलेच फावट आयला आनी ब्रादर तुमकां आमी आमच्या कॉपेलांत येवकार दितात. तर सगल्यांनी मोठ्यान ताळयो मारून ब्रादरा खातीर देवाक दिनवासुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्यान तूं आमच्या जिवितान जायते कोश्ट आसा की ना? आसा? कोणूय आसा हांगासर कोश्ट नासतना? आं? उबी राव हे वेळार देवाचें उतर आमी आयकूंक वता. लुकाचो 9 23 ते 25 पर्यंत. लुकाचो 9 लूक 9. ओके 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 सिस्टर आय वील डू लूक 9. ते पयलें आमी सायबी मायचो आदार मागुया. जेन्ना काना गांवांत तो सोरो उणो जाल्लो तांचेर दोड्डरो आयिल्लो काजाराच्या ओसऱ्यांत आनी ती सगळीं भियेल्लीं. ती येवन सायबी मांयक सांगतात आनी सायबी मांय आपल्या पुताक सांगता. आनी जेन्ना सायबी मांय आपल्या पुताक सांगता तो म्हणटा अजून म्हजो वेळ येवंक ना. पूण सायबी मांय ते सिसांक सांगता. कितें सांगता? म्हजो पूत कितें सांगता तें तुमी करात. म्हजो पूत कितें सांगता तें करात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तेच आमी ताजो पूत कितें सांगता तें आमी आयकोया देवाच्या उतरान.
तेच साहेबी माय कुलो मारून नोमान मरे कुडपेन बोलय सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझा पूज येसू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्याक. जा बाबा येवंक ना आदी आता आणि जायते कडेन सदां पळयता सदां हांव. काल जा बाबा येना दुसरे व्हडल्यान. आदी आता आणि सदां काल आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर आयकुया. हांव इंग्लिशीन वाचता. Then he said to them all, if anyone want to become my followers, let them deny themselves and take up their cross daily and follow me. For those who want to save their life will lose it, and those who lose their life for my sake will save it. This is the gospel of the Lord. Praise the Lord Jesus Christ. बसूया. मोगाचंदो कॅटिकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च अशें आमकां शिवयता. आर्टिकल 1505. Moved by so much suffering, Christ not only allowed himself to be touched by the sick, but he makes their miseries of his own. देवान आमकां दुयेंतांक त्या तेंपार आपणाक हातूच लावंक दिवंक ना दिलो आनी तितलें न्हय दुसऱ्याचे कोस त्रास तो आपणाचे कोत्तालो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. दुसऱ्याचे कोस त्रास तो आपणाचेर घेतालो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हाका तुमच्या लागीं एक प्रश्न विचारूंक जाय. हांव पळयतालो जेन्ना प्रेज एंड वर्शीप चलता तेन्ना हालेलुया हालेलुया थोडे इतलेच हात वयर काडटाले. इतलेच आमी हालेलुया म्हणटाना वो देवाक थाडयो मागतना आमी हात वयर काडून ताडयो मारूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक देवान आनी म्हज्या तुज्या पासत कितलीं वरां हे कुर्साचेर हात विस्तारले. कितलीं वरां उलयात. आनी कोण आसा पवित्र पुस्तक वाचात म्हजे मोगाळ. जेजू मुठा देव मुठा जे कोणा लागीं म्हजो पूत ना ताका सासणीक जिवीत ना. जे कोणा लागीं म्हजो पूत ना ताका सासणीक जिवीत ना. जरी तर म्हाका पूत जायो हांवें पवित्र पुस्तक जेजूचें उतर जावन आसा. देवाचें उतर जावन आसा जेजू. मार्काचो 15वे आवेसोर घरा वचून वाचात. मार्काचो 15वे आवेसोर 25 ओड कितें म्हणटा. ताका सकाळीं 9 किड आयलोलो. कितल्या टायमार 9. आनी तेणें प्राण कितल्या टायमार सोडलो. कितलीं वरां जालीं. व्हेरी गुड. कितलीं वरां जालीं. 6 वरां जालीं. 6 वरां जेजून म्हज्यान तुज्या पासत हात कुर्सार विस्तारलो. देवाचो मोग तो. आयज त्याच देवाक आमी मोग दिवंक आमचो हात वयर येयना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तेचे कुडीक कितले गाये आसलेले. ओ माय गॉड. सेंट ब्रिजीट तिचे विजन आसलेले कितले जाणा. 5480 wounds. 5480 wounds. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाळ भावान म्हणून कितल्या जाणांक कोर्स जाय. आतां काय बरें आमच्या आदनीक भावान तुमकां कितल्या जाणांक स्वर्गार वचोंक जाय. आतां हो म्हजो पुरुश कितल्या जाणांक कोर्स जाय. नाका फादर कोर्स ना जाल्यार स्वर्गार वचोंक मेवचें ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Suffering
is a reality in the life of everybody. Suffering is a reality in the life of everybody. सगळ्यांच्या जिवितान हे गोष्ट आसूंक जाय. फिलिपकारांची चीट पयलो हावेसोर 29 ओड वाच. कित्याक क्रिस्ताचेर भावात दवरुकूच न्हय पूण ताचे खातीर कोस्ट दोग सोंसूंकूय देवान तुमकां फावो केल्यान. प्रेज द लॉर्ड. तेचेर बावडतूच धरून न्हय पूण ताच्या खातीर कोस दोग सोसूंक म्हाका आनी तुका परवानगी दिल्ली आसा देवान. नियान ती परवानगी हांव तूं नाका करूंक नाका म्हणूंक सोदता हांव. प्रेज द लॉर्ड. न्हिदेन मगो हां न्हिदना काय न्हिदल्या मागीर आनी खंय पावतलीं सरकार पावपा न्हय. दुसरें साम accept suffering and endure it while others wants to escape. थोडी सोसूंक तयार आसात, थोडी तिसल्ली कुशीन सोदता हांव. कित्याक हांव कित्याक कोस्ट त्रास सोदतलो. देवान खुर्सार म्हाका एका दिसाक एका फोन केलो, तूं कितें उलयताय बरो, देवान खुर्सार सगळे कोस्ट त्रास वेले, हांव कित्याक कोस्ट त्रास काडटलो, हांव कित्याक कोस्ट त्रास काडटलो. पूण देवाचें उतर आयज कितें म्हणटा, तुका तर म्हजो फाटला उदार जावंक जाय जाल्यार कितें कर म्हणला. आं पुरी सोड म्हणोंक ना. आयज आमी जायतीं जाणां जावं गो बायलां एकामेका वयलो फुरी सोडून धांवतात. कसो हांव आनी तूं जेजूचो फाटला उदार जातलो काय. एकामेकाक आमचें बरेपण चलना आमी पुरी सोडून चलता. सासूमाय येता, बाय तूं बॅग घेवन यो चलोन टाक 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 करून घेवन घर सोडून वतात. How it is possible to follow Jesus? The Holy Bible teaches us positive notion of suffering that makes us whole. जायते फावटी आमच्या जिवितान कोस्ट त्रास येयले म्हणटा आमी कितें म्हणटा आमी नेगेटीव चिंताव आनी हें सैतानान धाडलां. वय की ना. सैतानाक अधिकार आसा मुजेर आनी तुजेर कोस्ट त्रास धाडपाक. देवाचे अधिकार परमिशन नासतना जाता. समटायम्स गॉड एलावज इट. मागीर मुखार सांगतलो. एवरी टायम वी प्रोफेस आवर फेथ, आयकात बरे भशेन, वी कन्फेस इन द 4th आर्टिकल. सतमंता म्हणटा तेन्ना आमी अशें म्हणटा, ही सफर्ड अंडर पोंटियस पायलट, वॉज क्रुसिफायड, died and was buried. For it is through sufferings of our Lord Jesus Christ that I and you are saved. Why we are saved? आमी कित्याक लागून साल्वार जाले. ह्या मनशा पासत ताणें म्हज्यान तुज्या पासत खुर्सार आपलो जीव काबार केलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका आनी तुका साल्वार करूंक आयज जोरी तोर हे देवान आपल्याचेर कोस्ट त्रास घेतले म्हाका आनी तुका साल्वार करूंक, जाल्यार हांव म्हज्या भयणीच्या भावाचे कोस्ट त्रास सोसूंक कित्याक तयार ना. कित्याक तयार ना. घोडे म्हजेर पिडा येयल्या, म्हाका डायबिटीज जाल्या, म्हाका कॅन्सर जाला, म्हाका ट्युमर जाला, जाल्यार ही पिडा सोसूंक हांव देवा पासत तयार कित्याक ना. वाय आय ट्राय टू रन अवे. प्रेज द लॉर्ड. व्हडल्यान मातशें प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Therefore, a faithful child of God to suffer in life is a vocation. आमकां आमचे पाद्री भावांक वोकेशन आसा. म्हाकाय आनी तुका देवान एक वोकेशन दिल्लें आसा. कितें तें वोकेशन? तो कश्टला तसो आमी कश्टोंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जायते वोकेशनाक जायते जाणांक आपयल्यात पूण थोडेच जाणांक विचून काडल्यात. थोडेच जाणांक, जायते जाणांक, सगल्यांकूच न्हू हें वोकेशन सगळ्यांक, थोडेच जाणांक विचून काडल्यात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. So let us learn from the Holy Scripture the manifold blessings of suffering. आमी पवित्र पुस्तकांतल्यान शिकोया. जायतीं बेसांवां कोश्टा वरवीं आमकां मेवतात तीं. पयलें, the reality of suffering. God punished humankind in justice but also made promise of his redeeming love. आमी पळयता जेन्ना आदाम आनी पातक केलें
तेन्ना ताणें कितें म्हणलें, त्या झाडाचें खोड खावशी जाल्यार तूं हां मोतलोय मोतलोय. पूण आदाम मेलो हां होय, आदाम मेलो. कशे भाशेन? ओत्मीक जिवितान मेलो. आमी जायतीं जाणां ओत्मीक जिवितान हांगासर मेल्लीं आसा. देखून आमच्या आत वयर येनात, वाकाणणी करूंक, आर्गां दिवंक, गायनां करूंक आमचे तोंडांतल्यान भायर सरोना. कित्याक कित्याक तें भितर कोण आसा? देव आहा वो सैतान आहा? पातोक आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. इतलें पातोक केल्ले तो मरोंक ना, पूण देवान झाडाची पानाची आंगोस तांकां केलें आनी नेटयलें. कित्याक? देवाचो ओडतो मोग देवान थंयसर दाखयलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Every child in the world is born to live. सगलीं आमी भुरगीं जातात तीं जियेंक जातात. But only Jesus was born to suffer and die for others. एकूच जेजू म्हज्या आनी तुज्या पासत म्हाका आनी तुका सालवार करूंक तो जल्मांत आयलो आनी ताणें कोस त्रास सोंसून म्हज्या म्हाका आनी तुका सालवार करूंक तो मेलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. The vocation of Jesus in life is to suffer. ताजें वोकेशन आसलें आमचे पासत कश्टोन मोरपाक. लुकाचो 24, लूक 24, 45 to 46. वाच. मागीर शेस्त्रांचो अर्थ समजून ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हळें, बरयलेलें आसा तें अशें, क्रिस्त कोस्ट मरोन सोंसतलो, तिसऱ्या दिसा तो मेल्लेंतलो पुनर्जिवंत जातलो. हां, क्रिस्त कोश्ट मरोन सोंसतलो आनी तिसऱ्या दिसाक जिवंत जातलो. हो भार्थ आनी बरोसो म्हाका आनी तुका आसा काय? हां आसा? कितल्या जाणांक आसा हो भार्थ आनी बरोसो? कोश त्रास सोंसूंक कितल्या जाणांक भार्थ बरो आसा? हे कोश त्रासांतल्यान हांव मेलो जाल्यार म्हाका पुनर्जिवंतपण आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सातांनी कितें केलें? दे लिव्ड द होली लायफ. पवित्र जिवीत जियेले आनी त्या पासून कोस त्रास तांणी सोंसले आपल्याचो मोग देवाक दाखोवंक. आपल्याचो मोग देवाक The saints, although they lived a holy life, all of them to suffer in order to prove their love for God. दुसरे भागान भितर सरूया. What happens when we face tests and trials? Tests and trials आहा जाणा तूं जिवितान? तपासणी आसा वो ना? हां? आमी एक तर मोटर मॅन्युफॅक्चर कोत्ता न्हू, कंपनी मॅन्युफॅक्चर कोत्ता जाल्यार तेका शावराच्या पोंदाक घाता आनी खंय घाता, लिकेज जाता काय पळोवपाक, होय की ना? जोरी तर मनीस संवसारी वस्तूंक लागून इतलें कोत्ता जाल्यार देव जाणें म्हजो तुजो मोग केला, म्हाका तुका तपासूंक ताका अधिकार ना? आसा वो ना? प्रेज द लॉर्ड. आसा, आसा. आमचें जिवीत आमी तयार आसूंक जाय. आमच्या जिवितान आमी तयार आसूंक जाय. वी हॅव टू बी रेडी. मागीर कितें म्हणटा? हांव जाणा एक भुरगो टेस्टमनी सांगता तुमकां. एक टेस्टमनी सांगत म्हळ्यार सगळ्यांक कान येताय, बरें शाप आसताय न्हू. हांव टेस्टमनी सांगना थोडी मागीर न्हिदोंक लागताय. सो आय एम व्हेरी फ्रँक इनफ टू टॉक. आय टेक डायरेक्टली. इफ यू वॉन्ट टू स्लीप, यू आर मोस्ट वेलकम. आय टेल फादर टू गेट अ पिलो and give you to sleep. You are most welcome to sleep. Because I will not miss anything. You will miss everything. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 So एक भुरगो लिम्फ स्टेज कॅन्सराचेर आसलो. गोंयचो भुरगो लिम्फ स्टेज आनी बरो ड्रामर तो. म्हाजो एक म्युजिशियन आसा तेजे थिंगालो.
तो म्हणूंक लागलो ब्रदर मातशें मागणें करुया ताका. हांवें म्हणलें मातशें राव देवा लागीं विचारया, देव धाडटा जाल्यार या ना वयचें. सो आमी मागणें केलें आनी देवान आमकां संदेश दिलो वच. आमी तेन्ना आय वॉज अंडर फादर लॉरेन्स तुमी वळखता आसतले जायते जाण. फादराक फोन मारलो, फादर हांव वचूं. आमी कितेंच परमिशन घेयनासतो, पाद्रीचें आदनिकाचें परमिशन घेयनासतो आमी कोणागेर वचो ना. सो फादर म्हळालो तूं वच. आमी गेले. धाकली एक प्रेज एंड वर्शीप केली तेज्या घरांत. तेजी माय बरी मागण्याची वर्शीप केली आनी हांवें इतलेच हात पडयले जेजूचे. हांगासान 2 हात, हिंगाच इतलोच कुडको, हिंगासान इतलोच कुडको पडयलो. आनी तो तातूंतल्यान जायत्या गाया आसात त्या हातान, दोनी हातान. आनी त्या गायांचे रोगो त्या भुरग्याचेर पडटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी हांवें स्वत मानले भुरग्याक पेकोवणी मेवता. हांवें प्रेज एंड वर्शीप जातकूच हांवें ताका विचारलें ब्रदर तूं स्वत मानताय, तुका देव पेकोयता ह्या वेळार. आनी तेणें कांयच म्हणोंक ना. तेणें डायरेक्ट म्हणलें होय हांव स्वत मानता. प्रेज द लॉर्ड, हांव स्वत मानता. उपरांत आमी घरा गेले आनी 4 दिसांनी ताका बॉम्बे व्हेलो टाटा हॉस्पिटलान आनी टेस्ट केलें. कॅन्सरूच ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. कॅन्सरूच ना. मागीर थोड्या दिसांनी म्हाका हो आनी 2 म्हयन्यांनी फोन करता ब्रदर पोत्तून कितें कॅन्सराची हें दाखयता. देवाचें उतर कितें म्हणटात. देवान तितल्याय जाणांक बरें केलें आनी एकूच सांगलें वच आनी तुजी टेस्टमनी दी, वच आनी तुजी टेस्टमनी दी. हांवें ताका सांगलें तुवें कोणाक तरी सांगल्यार जेजून तुका बरें केलां म्हणून. आमचें नांव सांगो नाका कोणाक. आमचें नांव आमी कोणूच न्हू, आमी धूळ आनी माती. देव आमकां उजार करता. फकत जेजूचेंच नांव महिमा जावंक जाय. तो म्हणूंक लागलो ब्रदर हांवें कोणाक सांगूं ना. आतां कर म्हणलें. आतां स्टार्ट डुईंग दॅट. टेल एवरी वन गॉड हेज हील्ड यू. टेल एवरी वन. ताणें जायते जाणां तांच्या ऑफिसान सांगलें, जायते जाणां सांगलें. आनी तेज्या उपरांत सारकोच ताका कॅन्सर ना. ताका एक भुरगो जालो. कॅन्सर आसल्यार भुरगें जावपाक भोव मुश्कील. भुरगो जालो. आतां तो व्हडलो आहा आनी तो बरो काम करता भुरगो. आनी पोतून तो ड्राम वाजोवंक लागलो. हालेलुया. देवाक मोठ्यो ताळयो. गिव अ मायटी हँड टू जीसस. मायटी हँड. सो गॉड वर्क्स. गॉड वर्क्स. God works. Sometimes trials, persecutions come on us. That's a test for us. देव आमच्या काळीज पळयता, कांयच पळयना. बरी न्हेसोन मिसाक येता. टाक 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 करून. कांयच फायद्याचें न्हय. Your heart should be good. Your heart, तुजें काळीज. तुजें काळीज तर बरें आसा. तुजेर कसलेय कोश्ट येवं यू वील टेक इट इजी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जायत्या जाणांनी पवित्र पुस्तकान आमी पळयता जायत्या जाणांचेर कोस त्रास आयले आनी ताणें ते सोंसून घेतले आनी जायतीं बेसांवां तांचेर आयलीं. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक तांणी तें सोंसून व्हेलें. आमी सोंसूंक तयार आसा काय हो पुरुश. आमी पळयता अब्रामाच्या जिवितान देवान ताका जाणटे पिरायेर भुरगो दिलो आनी सांगलें रोखडें सांगलें तुज्या भुरग्याची म्हाका तुज्या भुरग्याची म्हाका बोली जाय. प्रेज द लॉर्ड. आनी काय बरो भावार्थ ताचो देवाचेर. त्याच्या भावार्थाक देवाचेर, ताचो मोग देवाचेर. ताकाच लागून ताका जायते बेसांवांनी देवान बोल्लो. काय बरो भावार्थ. तो काडटा सकाळीं उठता भुरग्याक घेता, गाडवाक घेता आनी 2 जाण तेच्या मनशाक घेता आनी तो चलोवंक लागता ते मावंटनार वचप. देवान दाखयलें तो दोंगरार वचोंक. आनी कितें सांगता तो आयकात. व्हडले कोस त्रास ताच्या भुरग्याक दिलोलो भुरगो देव मागता. पूण त्या मनशांक तो कितें सांगता. थिंगा मावंटनाशी पावतकूच तुमी हांगाच रावात म्हणटा. आयकात बरे भशेन ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुमी हांगाच रावात. हांव आनी म्हजो पूत वयर वेता दोंगरात देवाक बुजता आनी परतून येता. आयकात हांव आनी म्हजो पूत देवाक बुजता
दोंगरा वेता देवाक बुजता आनी पोतून येता. कितें सांगला देवान? तुज्या पुताची बोली जाय. आयज तुका आनी म्हाका सांगल्यार आमी आनी मुट्टेले पोतून येता म्हूण? हां, पुट्ट्याचो भावाड तो. आनी शिकी अशेंच कितें घडटा थिंगसर. तेच्या पुताची बोली जायना. एक मेंढरो शिरकलेलो ताका दिश्टी पडटा, देव दिता, आनी त्या मेंढऱ्याची बोली जाता आनी ते दोगोय पोतून येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आयज तुज्या आनी म्हज्या जिवितान भितर सरोया म्हज्या मोगाळ भावान भयणाचो. म्हज्या जिवितान कोश्ट आसात, त्रास आसात, दुयेंस आसा, पिडा आसा. हांव कशे भशेन भावार्थान चलता काय? हो हांव हात पांय जावन थोंड जाल्लो आसा. म्हज्या लायन कांय हांव मोत्ता. आनी एक केस सांगता. त्या भुरग्याच्याच गांवांत मुखार हो म्हजो फ्रेंड तो थंयसर जायतो वर्सां रावलोलो. तो म्हणलो म्हाका ब्रदर आनी एक केस आहा, देव आमकां उजार कोत्ता आसतलो, या. हांव म्हणलें या चल. गेले. सुमार 7 वरां जाल्लीं सांजची. रोजार बोजार केलें आनी हांवें ताका एकूच प्रोश विचारलो, सादो प्रोश, तूं स्वत मानताय तुका देव बरो कोत्ता म्हूण? ब्रादर ते केन्नाची खबर रे, त्या टायमार जातालें, आतां जायना म्हणून लागलो. आनी कितें जालें, एक 5 दिसांनी हो मेलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचें उतर म्हणटा मार्काचे 6:8 दोज हू बिलीव अँड बॅप्टायज्ड विल बी सेव्ड. जी कोण स्वत मानतात आनी बातीस घेतात तीं साल्वार जातलीं. अँड दोज हू डू नॉट बिलीव will be condemned. Praise the Lord. देवाचें उतर, जिवें उतर, फोकाणां करी नाकात देवाच्या उतरार. Praise the Lord. व्हडल्यान Praise the Lord. Hallelujah. दुसऱ्या सुवातेर आमी पळयता जॉबाच्या जिवितान जॉबाचेर सगलें काबार जालें तेजें दुयेंस येवन. ताणें एकूच उतर म्हणलें, कितें? देवान दिलें, देवान व्हेलें. तिची बायल पासून आमकां बायलांक सोय आसा. रागार जायनाकात. आमगे बाबा घोव कसले कोश्टान ते आनी कित्याक मागणी घेवन बसोता? तूं आनी कांय बरें जायना, तूं तितून मरपाचो. तेजे बायलेन तेंच म्हणलें, तुजे देवाक तूं शीण, तरी पण तूं ताका आर्गां दिताय, वोकाणी दिताय. पूण देवान एकूच म्हण, देवान दिलें, देवान व्हेलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हाले. जेजूकूय आमी पळयता जायतीं टॅम्पटेशनां. मातयाचें 4 अवेसोर 1 to 11, Hebrews 4:15-16, Hebrews 4:15. जायतीं त्रास, कोश्ट, ताका टॅम्पटेशन आयलें. बट ही डी नॉट सीन. वी ऑल गेट टेम्पटेड. देर इज नो बडी हू इज नॉट गेटिंग टेम्पटेड. सगले आमी टॅम्पटेशनान पडटा. पूण आमी चिंतूंक जाय, पातक करूंक फावना. आनी देवाचें उतर सामसान देव म्हणटा, जो कोण म्हज्या बाबेवर काम कोत्ता, जो कोण म्हज्या मिनिस्ट्रीन काम कोत्ता, तो पातक कोचचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हें घडटलें केन्ना? जेन्ना हांव आनी तूं तुजें आनी म्हजें खासगी मागणें, पर्सनल प्रेयर इज व्हेरी स्ट्रॉंग. आमी पळयता सगळे टॅम्पटेशन देव आपल्याचें उतर, देवाचें बापाचें उतर घेवन सैतानाक ताणें हारायलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तिसरें, सफरींग. एवरीवन इन द वर्ल्ड वॉन्ट्स टू गेट रीड ऑफ सफरींग. सगल्यांक आमकां हांवें आतां आतुबार म्हणलो, कोणें आतुबार ना. सफरींग जायें, खूश जाय ना, कोणें आतुबार, कोण सगलीं भिताय, खूश म्हणलो नाका. आय वॉन्ट टू लीव अ लग्जरियस लायफ. I want a big bungalow. I want AC, 3 ACs in 1 bedroom. And सगलें Toyota car. I don't want suffering. I cannot walk. आतांचे भुरगे मायंक पायक लोकरीत ड्यूक्स म्हूण बायक येता, ड्यूक्स लाखांची बायक घेवंक लायतात. पयर फाटीं एकल्या भुरग्यान मायन स्वता येता पाय स्वता येता जायत रावलो म्हूण माय बेजार जाली, पाय बेजार लाग बायक घेत दिली. तिसरेचा एक्सिडंट जावन ट्रकाच्या पोंदाक पडून मेलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आमी भुरग्यांक कितें दिता, आमी भुरग्यांक कितें शिकयता, दीस इज इम्पॉर्टंट इन आवर लायफ.
जेन्ना आमचेर ट्रबल्स प्रोसिक्युशन येता आमी ह्या भुरग्यांक कितें दाखयता? वॉट इज इट? वी हॅव टू शो द क्रॉस. बाबा हो म्हज्यान तुज्या पासत मेला, एणे कोस्ट त्रास केला, ते भाशेन आमी कोस्ट त्रास सोंसूया. आतां लेट अस सरेंडर आवरसेल्फ टू गॉड. लेट अस सरेंडर आवरसेल्फ. आमी पेकोवणी आमकां मेळना. कित्याक? बिकॉज वी डू नॉट सरेंडर. जायत्या तेंपान म्हाका टाबोर आश्रमांत देवान आपोवन व्हेलो. आय डोंट नो, फॉर अ रिट्रीट. आनी आमी प्रिचींग कोत्ता लोकांक. एक तरी बरें म्हणलें, वसो या चल. हांव वयता, देव पवित्र आत्मा सांगता वस वस वस. थिंगाय चाललें देवाक, वाय यू हॅव कॉल्ड मी? यू आर वेस्टिंग माय टायम. आय वॉन्ट टू सेव souls. But Jesus said, you have to learn something more. You have to learn. Tell my people. पवित्र आत्मा म्हज्या लागीं उलयता. Tell my people. कितें सांग म्हणटा? ह्या कुर्सार हांवें मेला त्या दिसाक सान. आयकात बरे भशेन, तुमकां पेकोवणी जाय जाल्यार. ह्या कुर्सार हांव मेला. कितलीं वर्सां जालीं? 2024 years passed. I died on this cross. And I know you, Peter. You have diabetes. You have many sicknesses. You have heart problem. I have already surrendered that sickness on the cross for you. आदीच फुडें तुजें दुयेंस हांवें कुर्सार केलेला देखून आयज पासून तूं जी येता. प्रेज द लॉर्ड. देवाक मोठ्यो ताळयो मारात. आदीच फुडें तुजें दुयेंस हे कुर्सार किडायलां देवान, पूण फकत तुवें तें म्हज्या पासत सोंसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हजी बेणां दुखता की तूं दीस जाल पाड पडो. म्हजी बेणां दुखता, म्हजी जिंपरां दुखता, सोंसूं जायना. जोरी तर हांव त्या वखदां चिंता कॅन्सराची पिडा जावं कितें ही पिडा म्हजी म्हज्या देवान ही कुर्सार किडायला. हांव तेन्नाच बरो जावंक जाय. हांव तेन्नाच बरो जावंक जाय. हो म्हाका एक संदी मेवता ही पिडा सोंसपाची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ata everyone in the world wants to get rid of suffering. Suffering can be removed only by God. Only by God. आमी वाचता जाकोबाचें चीट 5:13 ओड. आयकात. जाकोबाचें चीट 5:13 ओड. कितें म्हणटा? आणि तुमच्या मध्ये कोण त्रासाक सांपडला ताणी प्रार्थना करचें. कोण खुशाल आसान ताणी दिनवासनेची गितां गावची. प्रेज द लॉर्ड. दिनवासनेची गितां. तुम्ही खुशाल आसा वो त्रासान पडल्यात? म्हाका दिसना. कित्याक हांवें तुमकां पळोवंक ना अजून. बरे उमेदीन गायतात. फादर पाडून आसता थिंगा. तो काबार जातलो, जाम जातलो नाचोन. तुम्ही नाचोना. कित्याक तो जाणा तेजो मिनींग कितें तें. ही नोज द मिनींग. म्हाका खूब दूख लागता जेन्ना आमी नाचोना न्हू. आमकां खूब दूख लागता. दावीद नाचलो. हांव तूं कित्याक नाचोना? काजरा नाचनासो रावताय. एक पीस सोडपा थोड्यांक संवय ना. एक पीस सोड, सगळे पिसा नाचताय. तें बरें मुसता भलायकेक आनी हें बरें न्हू भलायकेक. आमी जाणा एक दीस आमी सावंतवाडी रेती दिताले. हांव प्रेज एंड वर्शीप कोत्ताना. सॉरी सावंतवाडी न्हू, नुवें इगोर्जीन प्रिचींग कोत्तालो हांव. आनी प्रेज एंड वर्शीप जाल्ली आनी प्रिचींग कोत्तालो. एक बायल येयली भायर आनी म्हणूंक लागले, बाबा तूं जाणा काल पासून हे देवळ गूण म्हजे हाती आसलोलें गूण. आनी दोतोरान सांगलें ऑपरेशन करून. आयज हें गुणू ना. प्रेज द लॉर्ड. गुणू ना. प्रेज एंड वर्शीप
प्रिचींग ही उतरां देव म्हणटा म्हज्या उतरान जोहाच्या 15व्या हावेसोरान म्हज्या उतरान तुमकां साप केल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आणि जेन्ना आमी देवाक उलो मागता म्हजे मोगळ आमचे भार तसलो आसूंक जाय की हांवें कितें मागलां तें म्हाका मेवलें म्हूण. तो आमकां हे सगळे कोश्ट त्रासांतलो भायर काडटलो एकलोच तो देव. स्त्रोत 107 वर्स 13. स्त्रोत 107 वर्स 13. तेन्ना आपल्या दोलदीरपणांत सर्वेस्पराक ताणें उल्लो मारलो आनी तांच्या आट्याविट्यांतली ताणें तांकां निवारलीं. हां तांच्या आट्या विटांतली ताणें तांकां निवाळली. आयकलां? तांच्या आट्या विटांतली ताणें तांकां निवारली. चवथो, यू आर ट्रान्सफॉर्म्ड थ्रू युअर सफरींग. यू आर ट्रान्सफॉर्म्ड. सफरींग is guaranteed for the sake of returning back to God for the gift of repentance. Suffering is guaranteed for the sake of returning back to God for the gift of repentance. God does not have pleasure in the death of anyone, but wants everyone turn to Him and live. Amos 5:4. Amos 5:4. Turn to me and you will live. What's? इस्रायलाच्या गोराण्यांक सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हाका सोडून काडात आनी तुमी जिवी उरतल्यात. म्हाका सोदून काडात. देवाचें उतर. म्हाका सोदून काडात. हे फावटी हांव मागणें करतना देवान म्हणलें स्वर्ग आनी संवसार काबार जातलो. आयकात बरे भशेन. स्वर्ग आनी संवसार कितें जातलें? काबार जातलो. पूण म्हजें उतर, म्हजें उतर आनी जरी तर हें उतर म्हज्यान तुज्या जिवितान आसा म्हज्या मोगाळ भावान भयणां तो हांवान तूं काबार जातलें? हां हांवान तूं काबार जातलीं? कित्याक देवान म्हणल्यार म्हजें उतर केन्नाच काबार जावचें ना. तें उतर म्हज्यान तुज्या भितर जियेता जाल्यार हांवान तूं केन्नाच काबार जावचें नात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. टर्न टू मी. टर्न टू मी. हांव वयता तो रस्तो सारको ना फाटी ओडटा म्हजे जेजूसी येता जाल्यार हांव जियेतलो. हांव जियेतलो. एक दीस म्हाका फोन आयलो बांबोली हॉस्पिटलांतल्यान. ब्रदर म्हजो घोव यंग मॅरीड कपल यंग भुरगीं म्हजो घोव मरणाचे तोडीक आसा. कितें जालें? दोतोर ताका हात लावपाक भियेता कित्याक तो बरो उदक पियेतालो. हां हां सोरो पितालो. बरो सोरो पियेतालो आनी तिच्यो आनकोड्यो फातोड जाल्यात. दोतोर म्हणटा हात लायत जाय एक आनकोडी घातल्यार दुसरी आनकोडी पिड्यार जातली. प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हणलें ते भयणीक बरें भुरगें बरें. हांवें म्हणलें फोनाचेर हांव तांकां वळखना कोणें दिल्लो नंबर. म्हणजे जेजू तुज्या लागीं ह्या वेळार उलयता आयक बरे भशेन. तुका आयकोंक जाय जेजू कितें सांगूंक सोदता तो. देवाक म्हणलें आर्गां आनी वाकाणी तुज्या घोवा पासत दीत राव. हे दुयेंसा पिड्या पासत आर्गां आनी वाकाणी दीत राव दीत राव. आनी तें बाडें करीत रावलें. सकाळीं सवांक म्हाका हांव बेगीन उठ्ठा केन्ना केन्ना बेगीन न्हिदता लेटूय न्हिदता उठ्ठा. ते दिसाक हांव सकाळीं उठलो तेन्ना मिस कॉल आहा पोतून डायल केलें. कितें जालें गो? ब्रदर हांवें आर्गां आनी वाकाणी दिली आनी घोव कोमान गेलो. घोव कोमान गेलो म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेवान हांवें त्याक दोळे धांपले. सोम्या तूं हें कित्याक कोत्ताय? कितें करूंक सोदताय तूं सोम्या? भियेना काय म्हणून. रोमकारांक बरयल्ली चीट 8वा वयसर 12वी वड हें वड दिलें म्हाका मागणें कोत्ताना ताका. तेजेर बरयलें कितें आसा ताका अशें म्हूण म्हणलें ताणें जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो. तो आत्मो बापाचो स्वर्गीय बापाचो आत्मो जाणें जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो म्हज्या म्हज्या घोवाच्या तेजें नांव घे घोवाच्या भितर जियेता आनी ताका पिकयता. हें मुडीत राव. तेजे कानान वचोन मूड. ताका आतां तो कोमान आहा तुका एकल्याकूच एलावड आहा भितर वचोन मुडीत राव मुडीत राव मुडीत. सायन्साक चार जाता म्हळ्यार तेणें म्हाका फोन केलो. म्हजो घोव कोमांतलो भायर सरलो. प्रेज द लॉर्ड. देवाक मोठ्यो ताळयो मारय. देवाचें उतर
देवाचें उतर जिवें उतर हे कोश्टांतल्यान हे त्रासांतल्यान हांव तर हें देवाचें उतर वाचता म्हज्या जिवितान म्हाका सासणीक जिवीत मेळोंकूच जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी आयज दोगांय गोबायलां लंडनान आसात सद्दां फोन करता हांव म्हणलें देवाक आर्गां दी म्हाका फोन करपाचो पळोवंक तुजे पयशे तूं पिड्यार कोत्ता देवाक आर्गां आनी वखाणी दी प्रेज द लॉर्ड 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 लोकंतीच्या पुस्तकांत 21व्या वसोरान आमी पळयता हांव जेन्ना लोक गुणगुणूंक लागलो देवाचेर कितें येयल्लें कोण येयल्ले हां कोण येयले तुमगे गांवांत नाय ते हां हय सोरोप येयले सोरोप धाडले देवान जायते आनी कितें सांगलें मोइजेस पोतून मागणें कोत्ता देवाशी आनी कितें म्हणटा आसूं तुवें भायर हाडल्या ती पोरजेक तूं मारूंक सोदताय आनी तेन्ना देव ताका सांगता एक पिटलीचो सोरोप कोर आनी वयर लाव जो कोण ताका पळयता तो साल्वार जातलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हे कितें म्हज्या जिवितान घडलें म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदो हांव जेन्ना कोवीड जाल्लें म्हज्या घरान सगळीं काम करतात हांवूय काम करता पूण म्हजी प्रायवेट जॉब म्हाका जाय जाल्यार वचपाची ना जाल्यार घरान बसपाची तर तांकां कामाक वचोंकूच जाय तेमी सगळ्यांनी इंजेक्शनां घेतलीं पूण हांवें देव झुजूक म्हणलें तुका विचारल्या बगोर हांव घेवचो ना कोणूय जावं तो कोणेय म्हाका फोस म्हज्या बायलेन फोस करूं म्हज्या भुरग्यान आनी देवान म्हाका जुवाच्या 3ऱ्या वेसोरान हें उतर दिलें सांग म्हाका हांव भायर वचना म्हणलें सांतीस साक्रामांतून तेणें म्हाका उतर दिलें दोज हू सी माय सन दोज हू लूक एट माय सन वील हॅव इटर्नल लायफ हांव जियेंक सोदता मरोंक सोदिना सो हांवें देवा लागीं मागलें आनी देवान म्हाका हें उतर दिलें हांवें इंजेक्शन घेवंक ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांवें तेज्या पुताक पळयत रावलो आयज पासून तेज्या पुताक हांव पळयत रावता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितलीं वरां ती सांगोना पूण देवान म्हाका ती शक्ती दिल्या तेज्या पुताक पळयत रावपाची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सो यू आर ट्रान्सफॉर्म्ड जॉन 5:14 कितें म्हणटा आयकोया जॉन 5:14 तो आरेन दवरलेलो मनीस देव बरो करता आनी मुखार ताका देव तेंपरान तो मेळटा आनी कितें म्हणटा आयकात बरे भशेन तुमकां तुमच्या कोश्टांतलें भायर सरोंक जाय जाल्यार हें मोतीन दवरात कितें म्हणटा तो जॉन 5:14 तर तूं बरो जालाय पूण पोतून पातो करिनाकाय सगळे आमचेर कोश्ट 90% आमचे कोश्ट येता ते आमच्या पातकाक लागून वय वो ना आयकोंक येना वय वो ना प्रेज द लॉर्ड आमच्या पातकाक लागून वी सफर बिकॉज ऑफ आवर सिन्स समटायम्स सफरींग कम्स फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड मुखार सांगता समटायम्स सफरींग कम फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड 5वें सुवातेर यू आर डिसिप्लिन्ड थ्रू द सफरींग यू आर डिसिप्लिन्ड म्हज्या जिवितान हांव एक मनीस असो आसलो सगळे भाशेचें जिवीत हांवें पळयलां म्हज्या जिवितान सगळे भाशेचें देर इज नथींग वीच आय हॅव नॉट डन आय एम अ सिनर आनी म्हाका दिसता हांगासर कोणूच तितलो पातकी आसचो ना सगळ्यांक कोत्तालो रेतीर कोत्तालो सगळ्यांक कोत्तालो प्रिचींग करिनासलो पूण एका दिसाक जशे भशेन पावलो घोड्या वयलो सोकला उडयलो म्हाका फुटबॉल खेळतना सोकला उडयलो देवान आनी ते दिसाक हांवें बायलेक सांगलें तुका सोडटलो पूण हांव फुटबॉल सोडपाना म्हूण ते दिसा सायन्साक हांव सकल ते दिसाक सायन्साक म्हाका देवान खाला उडयलो आनी म्हाज्यान उठोवंक जायना कांय जाय म्हाका उबारून घरा हाडला कित्याक गॉड डिसिप्लिन्ड मी बिकॉज आय वॉज नॉट लिसनींग
आय वॉज अ स्टबन मॅन, बट ते म्हाका कोण. पूण म्हजी माय मागण्याची माय, म्हजी बायल मागणें करपी, म्हजी भुरगे ल्हानूच सावन तांकां मागणें शिकयलां. ते पाडे फुरीस घेवन सोदां म्हजे हाटीर दवरताले. कितली 1 वर्स सुमार हांवें हाटीर काडलां म्हजें मोगाळपण. बॅड रिडन, बिकॉज म्हाका स्लीप डिस जाल्लें. थँक्यू जीसस. लॉर्ड इज टचिंग समवन एट दीस वर्ड. कोणाक तरी हात लायता देव ह्या वेळार. तुज्या हाटीन जायतो तें तुका दूख आयिल्लें आसा, आयज देव पेकयता. बिलीव इट. सो ताका स्लीप डिस जाल्लें आनी जायते दोतोर गेले, कांय जावंक ना म्हज्या जिवितान. फायनली बायलेक सांगलें, चल, एक आमचो भाव पाद्री आसा बायलेचो, तेणें सांगलें ताका बेगी हॉस्पिटलान व्हर बांबोली आनी एडमिशन कर. आनी एडमीट केलो आनी दोतोरान सांगलें ही हॅज टू बी ऑपरेटेड. देर इज नो ऑल्टरनेट. डिस्क येतलें भायर सरलां आनी आख्खो पांव. आनी माय स्टेज इज लायक दीस नाव, लायक दीस. आय कांट स्टँड. आनी डेट घेयली ऑपरेशनाची आनी आमी येयले. म्हाजो एक फ्रेंड आसलो फोंडेचो, तो म्हणलो ब्रदर एक वखद आसा. आमी कितें सांग, करया वखद करया, नो प्रॉब्लम. केरला या म्हणून. आरे तूं पिसो जाला म्हणलें, म्हज्या लागीं जायना, चलो बॅगां दवर, आपूण दवरता तुजी बॅगां. आतां पळय काय बरें आयज धाडटा देव. इन माय सफरींग आय टूक इट लायक दॅट. आय सेड ओके कम. हांवें म्हळें म्हज्या बायलेक मातशें सांगो नाका, तापतेली म्हजी बायल, तापतेली तुजेर. तिकेट काड आनी तूं व्हरोंक यो म्हाका सोमतो रातचो. नेत्रावती ट्रेन वयता रातची. सो काडलं तो टिकेट काडलंय ना. अरे हूं वयता. हांवें बॅग पॅक केलें. हांव म्हणटा पोटा वयता. आय सायबा हो भुरगो आयकचो ना म्हणलो केन्नाच. अरे गाडयेचेर तुजें आनी हें करून आनीक बँड मोडटेलें सारकें. गाडी डोको जाता न्हू. सो हांव म्हणलें कांय जावचें ना, या वयता. गेलो. तिसऱ्या दिसाक फादर अगुस्तीन प्रीच कोत्तालो आनी तेणें सांगलें म्हणे 7 ऑफ फ्युअल आर गेटींग. तेजू सारको चड पेन, चड. आय कांट सीट. हांव म्हज्या फ्रेंडाक सांगता हें नाका, हांव बेडीर वचून न्हिदता रूमान. ना म्हणटा तो बूस. आनी तेच तेणें अनावन्समेंट केलो. 7 जाण स्लीप डिस्कांतले बरे जाले. 7 जाण म्हूण सांगलें तेणें. पूण अनावन्समेंट करतना 7 जाणां केलो. कितले हांव उबो रावलो बिंदास. हांव जाण आसलो बिकॉज आय हॅड दॅट फेथ. आय वील ब्रींग सम हिलींग फ्रॉम गॉड. आय वील नॉट कम बॅक विदावट हिलींग. दीस मायंड आय वेंट टू पोटा. आनी मागीर फाटल्यान पयल्यार कितले जाण उबे आसा. आयज सायबा म्हणलें. पूण हांव तो म्हणलें देव, हांव येयला ताका लागून म्हणलें. हांवूच तो, हांवें स्वत मानलें. आनी मागीर पोत्तून तेणें तो पोत्तून हें घेता सारकीं कोणाची नांवां काडपाचीं. पोत्तून सगल्यांचें पोत्तून व्हेलें, प्रेयर केलें. सांजचो येयलो आनी सांगलें उमकी नांवां 3 जाणां आउट ऑफ 7 ओन्ली 3 ऑफ पीपल आर हिल्ड. आनी म्हजें नांव आसलें तितून. प्रेज द लॉर्ड. Complete healing I received from the mighty God. And I promise God, if I stand, if you make me to stand, तूं म्हाका उबो कोशी जाल्यार हांव म्हजें घोर बांदचें ना, पूण तुजें घोर आनी तुजें ओतमें सालोर करपाचें घोर हांव बांदतलो. देवाक मोठी ताळयो मारात. Praise the Lord. It is through suffering, my brothers and sisters, I am standing here in front of you. Till today, I have lot of sickness. I have heart problems. I have 2 blocks. I have so many things, diabetes, cholesterol. But I stand for Jesus. When I stand for Jesus, there is no sufferings in me. Praise the Lord. Hallelujah. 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 So you become a true disciple of God. True disciple. आमी पळयता सेंट फ्रांसीस ऑफ एसिसी, पाद्री पियो, 5 wounds, स्टिग्माता. Saint Alfonso was sick all the time in her life. She was sick all the time in her life. They accepted all pain and suffering for the sake of purification of others. आयज हांव म्हजे डायबेटीक देवाक सांगलें, म्हजी डायबेटी तर आसा, तुजी कशी सोम्या बरी करूंक. जरी तर ती बरी करिना, दुसऱ्या पासो तुजा कर. ज्या मनशांचेर हांव हात दोन मागणें करतलो तांकां पेकय डायबेटीचें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. We have to suffer for others. Open your heart. तुमचे काळ जावं उकडात म्हजे मोगाळ. आमी म्हणल्यार चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड.
आमी शिकाळ जावंक उगडात म्हज्या मोगाळ भावान भयणादो आनी तुमी पळयतली देवाची महिमा तुमचेर देंवोन येता ती प्रेज द लॉर्ड व्हडल्यान प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. व्हडल्यान हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Suffering is a gift for the sake of discipline and it is for the sake of purification of others. सातवें, it reveals the work of God. देवाची महिमा आयते पावटी आमच्या आयज पळय म्हाकाच पळय देवाची मोहिमेक देव उजार कोत्ता म्हज्या कोश्टांतल्यान म्हज्या त्रासांतल्यान म्हज्या पिडेंतल्यान देव म्हाका देवाचे मोहिमेक उजार कोत्ता आमी पळयता जुवांचे 10वो हावेसवर 1 to 2 जुवांचो 10वो हावेसवर आयकात बरे भशेन जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी चिंतता ह्या पातकाक लागून तशें जालें त्या पातकाक सगळे फावटी जायना म्हजे मग थोडे फावटी देवाच्या मोहिमेक लागून देवाची मोहिमा थंयसर जावंक जाय म्हूण जाता आयकात बरे भशेन जॉन 10 1 to 2 जॉन 9 1 to 2 वेता जेजून एका जल्माच्या कुड्ड्याक देखलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे कडेन विचारलें गुरुजी कोणाच्या पातकाक लागून हो मनीस कुड्डो जल्मलो ताच्या आवय बापाच्या पातकाक लागून हां ताच्या आवय बापायच्या पातकाक लागून न्हय कोणाक लागून देवाची महिमा थंयसर काम करूंक जाय म्हूण त्या कुड्ड्या सवें ताका लागून तो कुड्डो ताका जल्मान हाडलेलो प्रेज द लॉर्ड व्हडल्यान प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया धोर्मदूताचो पुस्तक 14वा हावेसवर 22वी वड ही चड म्हत्वाची वड म्हज्या मोगाळ भाव शी सांगता हांव आयकात कितें सांगता जॉन Acts 14:22 ताणी शिसाक गोटाय दिली आनी बाबातान तीर रावात म्हूण सांगलें देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोस डॉग आमी सोसूंक जाय प्रेज द लॉर्ड देवाच्या राजान भितर सरोंक कितें सोसूंक जाय हॅलो Ghost dog. कोस त्रास आयज तुमी तयार आसा तुमकां देवाचें राज जाय सासरीक जिवीत जाय चोरी राज जाय कितें सोसूंक जाय प्रेज द लॉर्ड कोस त्रास आमी सोसूंक जाय प्रेज द लॉर्ड खुर्सार 3 जाणांक किड आयिल्लेले वय की ना आतां लास्ट प्रश्न म्हजो तुमकां तुजो कुरीस खंयचो वीच इज युअर क्रॉस हां मोदलो व्हेरी गूड आनी कोण आसा देर आर 3 crosses repented unrepented and died for others आमी तर मुट्टा मोदलो खुरीस म्हजो आमी कोस दोग सोसूंक जाय म्हजे मोगाळपा मोदलो क्रॉस died for you and me मुळात रे म्हज्या पासत व्हडल्यान म्हज्या पासत जेजू तूं खुर्सार मेलाय खुर्सार मेलाय आनी म्हाका नवें जिवीत दिलाय आयकलां नवें जिवीत तुमकां मेवलां आयज आतांच मेवलां यू आर ट्रान्सफॉर्म्ड नवें जिवीत बिलीव इट कित्याक तुवें मुनेचें पुस्तक म्हणटा जी उतरां तुज्या तोंडांतल्यान भायर सोदतात तीच उतरां तुका जिवीत दितलीं तीच उतरां तुका मरण दितलीं बरें उतर भायर सोडल्यार बरें जिवीत मेवतलें वायट उतर भायर सोडल्यार मरण मेवतलें प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. Hallelujah. So one died for the sin of others to save. The middle cross. One died for the sins of others. तुझ्यान म्हज्या पातका पासत. One died to the sin. The repented cross. मन बदलणी केली तेणें आनी ताका तेणें म्हणलें जेजू म्हजोय तूं वैकुंठांत येतोस म्हजोय उगडास कर आनी जेजून ताका कितें म्हणलें आयजूच तूं म्हज्या बरोबर
वय खुणान आसतलोय. वेन यू रिपेंट, मन बदलणी कोत्ता, तुजी पिडा दुयेंस कांयच न्हू देवाक काडूंक. तूं प्रमाणीकपणान जियेताय आनी तुजें मन बदलणी जाता, तुजी दुयेंस पिडा काडूंक कांय केदी व्हडली पिडा आसून केदी व्हडली पिडा. वी हॅव सीन मिरेकल्स एंड मिरेकल्स इन आवर लायफ. ओन्ली द पर्सन हॅज टू रिपेंट. And one died in sin. One died for others. One died to the sin. तेणे आनी पातक करूंक ना केन्ना आनी पोतून पातकाक ओडून पळोवंक ना. One died in sin. He did not repent. He did not repent. Now you have to decide which is your cross. Which is your cross? Praise the Lord. Praise the Lord. Saint Teresa of Child Jesus said, even if there is suffering, there will not be any despair. One may cry out in agony, but there will be no diminution. Saint Teresa Oshamutta. Saint Alfonso and all other saints who suffered and died testifies to us. The life of those who bear the cross will be glorious in the eyes of the Lord. Those who bear the cross. आयज तो तुजो कुरीस घेवन तूं सोसूंक तयार आसत जाल्यार देवाचे नदरेन व्हडली मोहिमा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise व्हडली मोहिमा तुमचे सवे आसतली. प्रेज द लॉर्ड. Praise Hallelujah. Hallelujah. So CCC, start with CCC and end with CCC. CCC 598. The church has constantly taught that every human being contributed to the suffering and death of Jesus. Saint Francis of Assisi ओशें म्हणटा, आमी ताका खुर्सार मारला. आयकात बरे भशेन, ताका खुर्सार आमीच मारला आनी आजुनूय आमी ताका खुर्सार मारता आमच्या पातकान रावन. आमच्या हॅलो पातकाक लागून. हे पाद्री बुगले हांव खुर्सार जायसना. फादर नातालीन आमगे सगळे जाणा बुगलेचो तेका सांगपाक लॉज दिसता. हांव काटान लोटले वयता आसतना जोरी तोर सोयतान म्हाका तुका एक्सिडंट केलो पातकाक लागून. काडोकाचें जिवीत घेवन हांव हिंगासन लोटले वयता म्हळ्यार काबार. हे वक्तार फादर नातालीन बसोना कुमसाराक उगडास कोत्ता तुमकां हांव. फादर नातालीन नो फादर नातालीन वेन ही सिट्स फॉर कन्फेशन ही इज गॉड. ही इज हॅलो God. ही इज गॉड. एट प्रेझंट ही इज गॉड. आनी जायते फावटी आनी एक लिमणें सांगता. This is something out of the topic. I am very sorry. हे आल्तारार दोन वस्तू सांगता. हे आल्तारार रिडींग करूंक येता तेन्ना आयकात बरे भशेन जायते आमचे भशेन भाव आसतात. आयकोंक सोदता हांव देवाचें उतर मनान काळजान घेवन भोवंक सोदता हांव. रिडींग आदले दिसाक रिडींग करिनासतना येयनाकात. सगळे उतरां घुसपतात तुमची. आनी दुसरे सुवातेर तुजें न्हेसोण प्लीज मोजेसाक देवान सांगलेले तुज्यो वाणो काड. यू आर स्टँडींग ऑन द होली ग्राउंड. यू आर स्टँडींग ऑन द होली ग्राउंड. तुजो शेव करूंक फादराक पातकान घाली नाकात. आय एम स्ट्रेट फॉवर्ड. फादराक पातकान घाली नाकात. हुस्सऱ्यांक सांगता तुमी जबाबदारी जातली. फादर जावचो ना. मनशांचे मीस पिडार करता. थोडे भावार्थी येता मागण्यांक आनी तेंचे मुखार एक दीस आमी नुवें आसलेले हांव मीस सोडून घरा गेलो. मीस आयकोंक ना. म्हज्या मुखार पिक्चर कसलें पिक्चर तें सांगूंक जायना म्हजें तोंड बिकॉज आय एम स्टँडींग ऑन द होली ग्राउंड. तर उपकार मागता तुजी न्हेसोण बरी जावं दी. तुजी न्हेसोण बरी जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. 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 समजी काय मेवल्या कितें तरी मेवलां तुमकां आयज. कोश्ट कशें सोंसूंक जाय ते देवाक आर्गां आनी वखाणी दियात तुमच्या कोश्टां वरवीं. जाण मुगो जाकीन जाण मुगो बाकीन जाण मुगो आनी कोण एश जालें म्हाका तेश जालें ना. दीस इज डिफिकल्ट. कोश्ट त्रास पयस जावचे ना. जे कोश्ट त्रास पयस जाताले तेजे पांयां काला बस. ताका सांग जेजू म्हजे कोश्ट त्रास व्हर. तुवें ऑलरेडी किडायल्यात. म्हाका बोड दी. हे सुंग कोश्ट किडाय कोश्ट त्रास व्हरो नाय जाल्यार म्हाका बोड दी.
उबी रावया ह्या वेळार. आनी एक पावटी आमी लेट अस सिंग दॅट सॉंग चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड. सगलीं दोडे दांपात, सगलीं दोडे दांपात. लेट अस. तुजो उजो हात तुज्या वड्ड्याचेर दवर ह्या वेळार. अर्जाचे कोलेक्टान सांग देवाक. Change my heart, O Lord. May I be like you. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Change my heart, O Lord. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Make it like you. You are the potter. You are the potter. I am the clay. I am the clay. Mold me and make me. Mold me and make me. This is what I pray. This is what I pray. Change my heart, O Lord. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Change my heart, O Lord. May I be like you. There are two of you here. दोग जाण आसात मुनीस. एक दादलो आनी एक बायल. तेका भिरांत दिसता. ह्या वाटेन दुखले म्हणटूच म्हाका काळजाचें येता काय म्हूण देवाचें उतर म्हणटा. Psalm 73:26. Psalm 73:26. My flesh and my heart may fail, but God is my strength of my heart and portion forever. हें उतर जेन्ना तूं मुट्टाय म्हज्या मोगाळ भावान वयना दो तुज्या काळजाक गोठाय येता आनी गडजा येता तुका भिरांत पयस जातली. Psalm 70 स्त्रोत 76 73:26. स्त्रोत 73:26. सगलीं हे वेळार दोळे दांपुया आनी हात जोडुया. नमान मोरये कुरपेन बलोय Service was lensa. Osremade tu sudo ansudo o Jesu. Bagin Maria devache mai. आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कर. आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक महिमा पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. चोड आनी चोड तुमकां देव बरे भशेन तुमी उतर आयकलें.